त्या मिटिंगाचेर कितें थरलें आनी एकंदरीत कित्या खातीर मिटींग आसली? माझे नाव मिलिंद शेट्टी, हांव पेडणे बार्देस ट्रक ओनर असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट। आयज आमी ही मिटींग घेवपाची एक मेन विशय म्हणजे कितें आसा, आयज मायग्रंट जे आउटसायडर हांगासर येवन जो बिझनस करतात तेंचे अतिक्रमण जाल्ले आसा। दुसरें म्हटल्यार आयज आमचो आरटीओ जे गाडयो रजिस्टर करता, जे रेंट एग्रीमेंटाचेर जावं रूम एग्रीमेंटाचेर जे गाडयो रजिस्टर करतात ते वाडलेले आसा आनी ताका लागून आयज गोंयकारांक बिझनस मेळना। जर हे रेंट एग्रीमेंटाचे गाडयो जर कॅन्सल जायत जाल्यार गोंयांत जितले आमी ट्रान्सपोर्टर आसात, जे सप्लायर आसात, तांकां बऱ्या पद्दतीन एक बरो धंदो मेळटलो, तो एक विशय। आणि दुसरो म्हटल्यार आयज कशें आमी असोसिएशन केलां ते कोणाक लागून केलां तर आमच्या गोंयकारांक प्रोटेक्ट करपा खातीर। आमचो गोंयकार जो खंय तरी आयज फाटीं रावन धंदो म्हणजे खंय तरी ताका ते जायना धंदो करपा खातीर, मार्केटांचो तो आयज खंय तरी बाकीचे ह्या मायग्रंटांक लागून फाटीं येयला, तो गोंयकाराक फुडें वचपा खातीर आमी आमचो प्रयत्न आसा, ताका लागून हे आमी असोसिएशन केलां। दुसरी गजाल म्हटल्यार आयज आमी आमच्या गोंयकारांक प्रोटेक्ट करूंक असोसिएशन केलां आनी हो आयचे मिटिंगेचो सेकंड पॉयंट जो आसा, ह्यो मायग्रंट जे भायल्यान येवन आयज गोंयान रावन गोंयान आपले वेवस्थीत पोट भरतात, बरी गजाल आसा, आमी कांय म्हणना तेचेर आनी कांय उलयना। पोट भरतात, तुमी कामा धंद्या खातीर येयात, अवश्य काम करात, पण गोंयकाराच्या पोटार पांय दवरचो न्हू। आयज तेंचे अतिक्रमण जाल्ले आसा, आयज ते गोंयान रावन आपले असोसिएशन क्रिएट करता आनी म्हाका हे सगळ्या तुमच्या थ्रू सगळ्यांक विचारचे एकूच आसा की हे असोसिएशन करून ते कोणाक प्रोटेक्ट करूंक शकता। डिसिजन कितें घेतला? आमी डिसिजन घेतला, आमी आतां जे एग्रीमेंटाचेर जे गाडयो दितात, जे रजिस्टर जालात, तांकां पयलीं आतां आमी पेडणे आरटीओ, म्हापसा आरटीओ, पणजी आरटीओ हांकां आमी एक लेटर ड्राफ्टींग केल्ले आसा। ते आमकां हे जितले नंबर्स ऑफ व्हेकल जे आसात ते तुमी जे हेचेर रजिस्टर करून घेतल्यात रेंट एग्रीमेंटाचेर, ते आमकां लिस्ट तुमी दिवचे। आनी दुसरें आमी आरटीआर मागला ती हेचेर जेचेर आमचे ते जे असोसिएशन आतां कोणी तरी केलां भायले आउटसायडरांनी अशें आयकूंक येयलां, तेंचेर आमी एक आरटीआर मागतले आनी हे म्हापसा केला, म्हापसा केला। आनी तुमकां व्हडलें सांगचें म्हणजे आयज आमी पेडणे आसा, आमचे हांगा सकयलच एक शॉप आसा, कोण नांव कितें तेजें? CSC सेंटर। हय हय, SV शेट्टर म्हणून हो जो मनीस आसा, हो मेन ते असोसिएशन करपी। आनी अशें आयकूंक येयलां खंय हो ट्रक ना कांय ना, हो अशी मार्केटान शॉपां आहा तेजी यार्डान आनी ती चलयता। आयज पेडण्यान एकूय मनीस आमचो ना की ते अशें शॉप घेवन तो चलोवंक शकना आनी पेडणेकारांक कित्याक मेळोंक शकना, हे आमचो एक प्रश्न आसा। शेटे एकच प्रश्न आसा, तुम्ही जे म्हणटा पळय की एग्रीमेंटाचेर गाडी रजिस्टर करता, ह्यो जो कायदो जो आसा पळय तो कायदोच मुळात तुम्ही जे हांगासले जे मंत्री आसतले, आमदार आसतले, ते कॉन्स्टिट्युशन तांकां तुम्ही प्रेशरायज करून नवीन कायदो हाडपाचो कित्याक प्रयत्न करिना? आमी जाले 15 दीस जाले पळय, 15 दिसा एक म्हयनो जातले, 15 दीस जातले, आमी सीएम सरा वांगडा मिटींग घेतली। आमचे गोंयचे सीएम माननीय प्रमोद सावंत हांकां सुद्दां मेळ्ळे, आमी आमचो कितें करूंक सोदता तांकां आमी सांगलां ही एग्रीमेंटाचे गाडयांचे विशय सांगला। हे मायग्रंट येवन भायले हांगासर येवन गोंया राज्यांचो अतिक्रमण आमच्या लोकांचेर करतात, ते आमी तेंचे कडेन उलोवप जाल्ले आसा। इवन आमी जे लोगो केला, जे आनी कितें केला, जे गोंयची आयडेंटिटी, गोंयकार म्हणून जो ट्रक आसा तो गोंयकाराचो म्हणून ताका एक आयडेंटिटी आमी लोगो केला, तो सुद्दां आमी तांकां सांगला। तेंच्यांनी आमकां कॉपरेट केला, करया, पण तेंच्यांनी कशा पद्दतीन कितें कशें करचें हे तुमी सांगा, म्हणजे आमकां जशें फुडें वचपाक मेळटलें। ते तेंचे कडेन आमी उलयल्ले, ऑलरेडी उलयल्ले। नवीन जर कायदे तुमी जर एग्रीमेंटाचेर गाडी रजिस्टर करता ते जर बंद केले जाल्यार गाडी माझे सरकारा कडेन म्हाजी एकच विनंती आसा, आयज महाराष्ट्र राज्यांत खंयची भायली दुसऱ्या स्टेट आयज गोंयांतली जर गाडी महाराष्ट्रान रजिस्टर करता ते करून घेयना, केरळाची गाडी जर महाराष्ट्रान रजिस्टर जायना, सो तसोच पळय कायदो गोंया पुरतो आमच्या गव्हर्मेंटान हाडचो आनी एक जे लीज एग्रीमेंटाचेर जे गाडयो रजिस्टर जाता हो बंद करचो आनी जे ऑलरेडी रजिस्टर गाडयो जाल्लेले आसा
त्यांची परमिट सुद्धा कॅन्सल करची अशी आम्ही आमची अपेक्षा आसा. आमचे सगळे मेंबर्स आसा त्यांची मागणी तुम्ही आसा. असोसिएशन तर्फे येता ते विधानसभेत असो नवीन कुठल्या तरी आमदाराक ऍप्लिकेशन देऊन तो कायदो कित्याक करून अमेंडमेंट आता कित्याक आमचे करिना? प्रयत्न चालू आसा. ही आयज आमची येदी व्हडली मिटींग इतलो लोक जालो फक्त एका उलोवन इतलो लोक येयलो. आयज हे करपा खातीर आमी सरकाराक खूप त्यांच्या कडल्यान मुख्य अपेक्षा आसा. सरकार आमच्या कडेन पळयतलो आणि आमचो विषय सॉल्व करतलो इतले आमकां गॅरंटी आसा. आणि सपोज हे काही गोष्टी जायना जाल्यार आमी फाल्यां रस्त्यार देंवपाची सुद्दां आमची तयारी आसतली आणि आमी रस्त्यार आंदोलन करपाक फाटीं सरतले.